बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन नवोदू पहिली वोळ साम 90 वर्स 1. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुंस आमचो आसरो. वय मगचनो आमी सर्व सुम्या मुखार आमचो आसरो तो जावन आसा हजार जाल्या ताचे मुखार दिंबी गेल्या ताका आमी आराधन करया मान करया गवया आमी आराधनाचें गीत तूं म्हजो आसरो A16 page 27. Tu muso asro, tu muso raconda, tu muso mogalist, tu muso te, tu muso asro. Tu muso raconda, tu muso mogalist, tu muso te. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रुपोळ्यो सोदता, सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा वासा हांगा वासा सौम्या, हांगा वासा सौम्या, हांगा वासा सौम्या, हांगा वासा. तुमचं आमचं बरोवसो, तुमचं आमचें सर्वस्व म्हणून आयच्या या परत्या दिसा नव्या दिसा परत तुका सोदून समय आमी हांगासर आयल्या. तुमचं आमकां मेळोवंक आयला ह्या सक्रामेंतान हो प्रत्येक तरान उल्या रुपाकार संपूर्ण तरान तूं हजर आसाय, आमकां पळयताय, आमकां तुजी बेसांवां आमचेर वताय, आमकां कृपा दिताय, आमकां बरी करताय. तुजो मोग तुजें विश्वासीपण तुजी दयार सकाळी नवी जावन आसा. तुका आमी मान करता, आराधन करता, नमान करता. यू आर आवर सेवियर, यू आर आवर हीलर लॉर्ड. वी वर्शिप यू, वी अडोर यू. You are my Savior, you are my healer, you are my strength in need, you are my God, you're my Savior, you are my Savior, my healer, you are my healer, strength in need, you are my strength in need, my God, you are my God. I will worship you, and I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am, here I am, Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Hanga Havasa
हांगा हांव आसा आराधन तुका समया आराधन तुका सौम्य आराधन तुका सौम्य आराधन तुका सौम्य आराधन तुका महिमा तुका समया महिमा तुका सौम्य महिमा तुका सौम्य महिमा तुका सौम्य महिमा तुका आराधन तुका नमन तुका नमन तुका महिमा तुका समया प्रणिपात तुका विलापाचो ग्रंथावसवर 3:22 ओळ देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना ताचे काकुळतीक केदींच अंत्य ना हर सकाळीं ती नवी खरेंच वर्तें तुजें विश्वासीपण पळय मोगाळ भावना आनी भयणीनो आमचो आसरो आमचें कोटें आमचें सर्वस्व जावन आसचो सोबे एक घडीभर सुम्याक आमी पळोवया ताका आदान आमी मान करतना ताची वडवीक बिलकुल चडना पूण तोच आमकां चड आनी चड ताच्या कृपेन ताच्या मोगान ताचे काकुळतीन आमकां भरता फाटल्या ह्या हप्त्यांत एका हप्त्यान कितलो मोग कितली दया कितली काकुळतू सुम्यान आमची केल्या तुजी आनी म्हजी आज आमी जिवंत आसांव तर एकच कारण सुम्याची कृपा सुम्याची काकुळतू सुम्याची दया आमी अनुभव केल्या ताचे काकुळतीन ताचे दयेन आज आमी जिवंत आसांव आज ताणें आमकां जिवंत दवरल्यांत कित्याक आज ताका आमी सोदी जाय ताचो मोग करी जाय ताका आमी महिमा दी जाय आज ताची आमी स्तुती करी जाय तर फाटल्या ह्या हप्त्या खातीर हरी एक हप्त्याच्या हरी एका दिसा खातीर ताच्या मोगा खातीर काकुळती खातीर आमी ताका अर्गां दिवया आनी गावया गीत अर्गां दितलो हांव अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणे तुका समर्पितलो B2 पेज 36 ताळयो पटून संतोशान आमी स्तुती करया सगळ्या आमच्या मनान सगळ्या काळजान अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमच म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो करी आमची जिणी ताका पेटोवया आमचे अर्गां उगळपाचें बलिदान ताका पेटोवया ताका मान करया तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुजें नांव सदांच म्हज्या वोंटार गाजतलो तुज्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुजें नांव सदांच म्हज्या वोंटार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो आब्बा बाबा म्हणून तुका बोलो मारतलो आनी अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो सोमिया कर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो संतोषान उल्हासान अर्गां दिवया तसो मोग दिया
एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटास तुका हांव वर्गां दितलो हर एक म्हज्या गरजां तुज्या पांयां पडटलो उपकार मेळटास तुका हांव वर्गां दितलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकांत हांव पडटना जेजू म्हणून रडतलो पातकी जिनिसांनी तुजो आदार मागतलो आनी अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजांत तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजांत तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्गां दितलो समियाक अर्गां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया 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 We praise you, we thank you, glorify you. Hallelujah. Hallelujah. वय मगाळ बाबा आनी भयणी कितलो व्हडतो आमचो समय आनी कितलो व्हडतो तसो मोग ताची दया आनी ताची काकूळ आयच्या पयल्या वचपांत आमी नियाळटा उत्पत्ती ग्रंथांत हांव 3ऱ्या वस्वरांत हांव उत्पत्ती ग्रंथांत 3ऱ्या आनी 4थ्या वस्वरांत 3रो वस्वर 9वी वळ 4थो वस्वर 9वी वळ 2 सवालां देव विचारता आदाम आनी एवे कडेन ही 2 सवालां मस्त गरजेची महत्वाची आयच्या वचपांत आमी 3ऱ्या वस्वरांत 9वी वळ पयलें सवाल नियाळता आनी एक सवाल 4थ्या वस्वरांत 9वी वळ 2 सवालां आयच्या वांजेला वचपांत आमी नियाळचे chapter 3 verse 9 सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो म्हणजे आदाम आनी विचारलें तूं खंय आसाय वेर आर यू 4थ्या वस्वरांत आमकां आनी एक सवाल मेळटा तुजो भाव खंय आसा वेर इज युअर ब्रदर आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत ह्या 2 सवालांचेर बांदून हाडलां वेर आर यू इन युअर रिलेशनशीप विथ गॉड देवाच्या संबंधांत तूं खंय आसाय आनी एकामेकाच्या संबंधांत तूं खंय आसाय आनी आयचें सवाल आमी नियाळया आदाम देवान विचारलें 3ऱ्या वस्वरांत 9वी वळ तूं खंय आसाय देवा थंय आमचो संबंध आज कसो आसा सबार बोडी मगाळ बाबा आनी भयणी आमी पाता करतना आमकां भोगता वा आमी अशें चिंता वा आमच्या मतीक येता आमी अशें सांगता देव म्हाका देवान म्हाका सोडलां आमी चिंता देव म्हजी मागणी आयकना देव म्हजी दया करिना देव म्हजी काकूळट करिना कित्याक हांवें पातक केला आज देव म्हाका देवान म्हाका म्हज्या पातकाक शिक्षा दिल्या म्हणची आसात गॉड पनिशस कसली एक समजणी आमची मगाळ बाबा आनी भयणी ही सूख समजणी देव अशें करिना आमी पातक केल्यार आमकां सोडसो देव आमची दया करिनासतना आमची काकूळट करिनासतना आमकां सांडून वेसो देव न्हय कित्याक त्या 6 वस्वरांत 10वी वळ आमी मुखार वचल्यार आमकां कळटा उपरांत तूं आदाम म्हणटा तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो तुजो आवाज हांवें आयकलो तशें म्हळ्यार आदाम आनी एवेन पाता करतना देव तांकां मेळोंक आयलो कित्याक मेळोंक आयलो तांची झडती करूंक न्हय तांकां गुण्यावकार करूंक न्हय
पूण तांकां फाटीं आपोवंक, संबंदाक फाटीं आपोवंक, तांची दया करूंक, तांची काकुळट करूंक आनी ताचें येवजण कळीत करूंक तो कितें करतलो. देखून मोगाळ भावा आनी भयणी, जेजून एक ओपार दिल्ली आसा. लुका सवंजला वचर 15:3 ओपारी आसात. वेचीक पुताची भायर पडिल्ले नाणे, पूण आनी एक विशेश ओपार आसा, सुकोवन गेल्ली शेळी. 100 बोकरे शेळयो आसोन एक सुकोवन गेल्यार देव सुकोवन गेल्ल्या शेळये फाटल्यान वेता. नवाय नवांक सोण. आज आमचो देव तसलो. आमी पाताळ केल्यारय आमकां सोदून येवचो. आमी सुकोवन गेल्यारय आमच्या फाटल्यान येवन आमकां फाटीं आपोवचो संबंदाक. देखून आमी देवा थंय संबंद आसा करचो. आनी आमी सुकल्यार म्हणचें, जेजू म्हजी काकुळट कर, हांव सुकलां. आनी परत आमकां बुगसून ताच्या संबंदान आमकां फाटीं हाडचो. देखून मोगाळ बाबा आनी बरी एक घडी बोर आमच्या दोळ्या आमी नांपया. बोव पुरबायचो देव आमचो, वय आमी ताका सोन वसोंक पुरो. आमी ताचे विशयान कितेंय उलोवंक पुरो. आमी ताचे विशयान नाका जाल्लें आमी चिंतूंक पुरो. बट ही इज नॉट लायक दॅट. तो तसलो न्हय. आमचे विशयान पाड चिंतिना तो. आमकां सोडिना, आमकां सोडून घालिना. इज नॉट अ नेगेटीव गॉड. बरो देव. आमकां बचाव करूंक, आमकां बगसूंक, आमकां परत संबंदाक हाडूंक करपा दिवचो. एक घडी बोर आमचे दोळे आमचे दमतसतना नियाळ्या. आज देवा विशयांत म्हजी समजणी कशी आसा, म्हजो संबंद आज कसो आसा. हाऊ डू आय लूक एट गॉड. आज देवा विशयांत हांव कितें सांगतां, आज देवा विशयांत हांव कितें चिंतां, आज देवा विशयांत हांव कितें परगडटां म्हज्या जिवितान. खर्च हें सगळें आमच्या संबंदाचेर अवलंबून आसा. आमचे दोळे दमतसतना देवाचेर दिश्ट घालया. वय देव आमकां मेळोंक आयला. देव खरोच हजर आसा ह्या सक्रामेंतान. तोच जेजू आमकां सोदून येता तो. आज आमी परिस्थितींत वय आसा, जावं बरो पातकांत आसा, वायटांत आसा, संकश्टांत आसा आनी जायत्या तरांनी आमी अडचणेंत आसा, जावं बरो. बट इज देर. तो आसा. तो आमची दया करता. आमी मागया. आसाचेर दिश्ट घालून आमी मागया. भावार्थान मागया. बरवशान मागया. कित्याक मागचें आमचें हक्क जावन आसा ताच्या भुरग्यांचें. तो आमची दया करतलो. तो आमकां आपडटलो. तो आमकां बरी करतलो. तो आमकां कृपा दितलो. लेट्स प्रे. हेंकां दार गायतना आमची समर्पण आमी करया. सांगया सुम्या, काकुळट म्हजी कर देवा. काकुळट दिसो तूं सागोर. अपराध म्हजे पुसून काड. नितळ म्हाका कर. F12 पेज 158. काकुळट म्हजी कर देवा. काकुळट दिसो तूं सागोर. अपराध मुझे धुवन काड. नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासड धोवो कर. काकुळट म्हजी कर देवा. काकुळट दिसो तूं सागोर. अपराध मुझे धुवन काड. नितळ म्हाका कर. हिमा प्रासड धोवो कर. दुखेस्तानी कलत्या काळजाच्या. सोम्या तूं तिरस्कार करिना. होम बलियो अर्पणा तुका मानवाना. तुका जाय कलतें काळी. दुखेस्तानी कलत्या काळजाच्या. सोम्या तूं तिरस्कार करिना. होम बलियो अर्पणा तुका मानवाना. तुका जाय कलतें काळी. आमी मागया. समी आमची दया करता. समीन आमकां सोदून येता. आमकां बक्षिता. आमकां नितळ करता. आमची पिडा आश्रा सगळी तो काडता.
आमचे सणवार ताका कळीत आसा, सगळे ताका दिव्या. आमचे आमच्या कुटुंबाचे, आमच्या भुरग्यांचे, युवसरांचे, कोणा खातीर आमी मागता वास तो दया करतलो. समय आमचो, आमकां सोदून येवचो, आमच्या रियेका गरजेन पावचो, आमकां आपडचो, आमकां उखलचो, आमकां सुडका सुडवण दिवचो. लेट्स प्रे. आमी मागया बावार्थान, भरवशान मोगान मागया, ताका उलो मारया. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, जीण तुजी रीत गाजयतली. उगड मुझे वोंट परत ये सर्वेस पोरा, निरंतर ते स्तुती गावं दी. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, जीण तुजी रीत गाजयतली. उगड मुझे वोंट परत ये सर्वेस पोरा, निरंतर ते स्तुती गावं दे. काकुळत मुझी कर देवा, काकुळती तूं सागो, काकुळती तूं सागो. अपराध मुझे धुवन काढ, अपराध मुझे धुवन काढ, नितळ म्हाका कर, हिमा प्रासर धोवो कर. आमी मागोन आसा, जायतीं जाणां रडोन म्हणलें बरी मागता, दुखां गळोवन हरी एका दिसा म्हणलें बरी मागोन आसा. समयान तुमची दुखां पळयल्या, तुमची दुखां तो पुसून काडतलो. वय तुमचे गुन्यांव बगसून, अपराध बगसून परत ताची सडवण तो परगडतलो. ताची महिमा तूं पळयताय, ताची महिमा तुका देखोंक तो फावो करतलो. देखून उलो मार समया, भिये नाका, लचे नाका, खावचे नाका, धैर्यान उलो मार. नितळ काळीस, नितळ मौन तो रसून दितलो आनी तुका ताचो संतोष, ताचो आनंद बगिश्तो करतलो. कोणा खातीर तूं मागताय आस, ताची दया तो करतलो, ताका आपडतलो. एका मनान काळसान आमी मागतना ताणें म्हळां, तुमी दोगांनी एका मनान मागतना हांव मागिल्लें दिता. पळय जेजूच्या नांवान जे कितें आमी मागता, तो सर्गीचो बाब आमकां दयाळ उदारपणान दितलो. मागया आमी आज सगळ्या संवसारा खातीर, विविध राष्ट्रांक काही झुजां झगडीं आसात, पयस वचची शांती समाधाना खातीर, आमच्या देशा खातीर, आमच्या गांवा खातीर. आज जायतीं जाणां भुरगीं आमची 10वीची एग्जाम परिक्षा सुरू जाता ह्या दिसांनी, तयाराय करनासात. परीक्षेक 10वी 12वी कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स हेर संगती तांचे खातीर मागया. सबारां आज कश्टदार शिकले मोतींत उरना. लेट्स प्रे फॉर देम. गुड मेमरी पावर, स्वामी तांची दया करूं, तांकां जाय अशी कृपा दिवं, बरी भलायकी कुडीची मोतीची आत्म्याची, आनी तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून ताचे आशिर्वाद आमचेर, कुटुंबांचेर, भुरग्यांचेर, जायतीं वर्सनां जेजुतान ताच्या मोगातान पयस केल्या. स्वामी तांकां सोदून आसा, स्वामी तांच्या फाटल्यान वचून आसा. तांणी स्वाम्याक वेंगच्याक, पाटी येवच्याक, काजारी सोडीन जायतीं जाणां आज वेगळ्या सराच्या वाटेर आसा. सबार जाणां स्वाम्याचो मोग नेनासतना, स्वाम्याची काकुळट नेनासतना कश्टांत आसात. कश्टां संकश्टांत बुडल्या. आज तांची निरासपण आसा तांच्या जिवितांत, दिसभर कंगाल जाल्यान जीवघात करूंक सयत वचून आसात. मागया स्वाम्याक तांणी पळोवच्याक, स्वाम्याक चर्चीन तांणी पाटी येवच्याक, स्वाम्याक उलो मारच्याक. स्वामी तांकां कृपा दिवं म्हणून आमी मागया. एक निर्मळ काळीज रसून दी देवा. एक नवो आत्मो आमचे भितर घाल. तुजो उल्हासाचो सोडवणेचो नाद आमकां आयकूंक दी स्वाम्या. काकुळट कर स्वाम्या. एक निर्मळ काळीज रसून दी, नवो आत्मो आमचे भितर घाल. उल्हासाचो नाद आमकां परत आयकूंक दी, सोडवणेचो संतोष तिर सांबाळ. एक निर्मळ काळीज रसून दी, नवो आत्मो आमचे भितर, नवो आत्मो आमचे भितर घाल.
उल्लाससुनाद आमकां उल्लाससुनाद म्हाका परत आयकूंक दी सोडवून येसू संतोष दी सांबाळ काकूळ आमची कर देवा काकूळत आमची कर देवा काकुळती तूं सागो काकुळती तूं सागो अपराध आमचे दोन काळ अपराध आमचे दोन नितळ आमकां कर हिमा प्रासड धोवो कर काकुळत आमची कर देवा काकुळती तूं सागो अपराध आमचे दोन काळ सुम्या अपराध आमचे दोन नितळ आमकां कर हिमा प्रासड धोवो कर हिमा प्रासड धोवीकर हिमा प्रासड धोवीकर हिमा प्रासड धोवीकर आमकां हिमा प्रासड धोवीकर हात बांद स्तुती कर मागया हालेलुया सुम्या आमची दया करता लेट्स प्रे सुम्या तुझ्या नावानं मागता आज पौरमाच्या आमकां आमची दया कर सोडणीच्या बंदपासून ते बंदडेतले निवाद विदेश प्रेम आमकां गुण कर तुझ्या घरावरवी तुवें आमकां सुम्या गुण केला आमची दया कर सुम्या सर अपराध पासून सर वाईट सर बंदपासून बंदडे जावन निवाद तुझी दया काकूळ आमी आपणाक सोडून तुझे दये सुम्या आमी तुझे इश्टगात संबंधान आमी जियोंक हय सुम्या सडनी सड तुझी भुरगीं जावन आमी परसोळूंक महिमा दिवंक आमकां पवित्र bless us heal us deliver us sanctify us in your name Jesus bless our families आमची कुटुंबां ज्या कोणा खातीर आमी मागता तांकां आज तूं आपड बोरींग कर सुरकार सुरवान तुझे रास तुझी खुशी योजना आमची आमच्या कुटुंबांनी आमच्या गांवांत आमच्या देशांत आमच्या संवसारांत सगळ्या पोलीस सगळे सगळे कृपेचे वरस जुबलचे जावन आसा चड आनी चड करपा वळो दे चड आनी चड सुम्या जाणां तुका वळखूं दी आनी तुका महिमा जावन दी सुम्या वी प्रे दिस प्रेयर इन युअर नेम जीसस मागीर आमी विविध सवां खातीर हांगासर ह्या दिसांनी इंग्लीश रितीर चलोवन आसा इंग्लीश रितीरे खातीर आमी मागता आसतना आमच्या हप्त्यान पोंगणी भलायकेची रितीर आसा हिलींग रिट्रीट ती विशेश जावन आसा तिसऱ्या हप्त्याची ताचे उपरांत आमकां आसा फेब्रुवारी 27, 28 आनी मार्च 1 3 दिसांची 9 तावन 5 येवन ही रितीर करियेत वा रावण करियेत इंग्लिशांत हिलींग एंड डिलिव्हरन्स बेंगलोर तावन ब्रदर क्रिस्टोफर आनी फादर फ्रांसीस तांचो पंगड येवचो आसा ह्या रितीर खातीर आमी मागया हेरांकी तिळसिया तशेंच हांगासर आयिल्लीं तेसवां जल्मा दिवस आचरण करची 24th बर्थडे जॉय जॉन पिरेरा विजय दुर्ग कोंकण Mr. Clement Rodriguez, Reverend Sister Juliana de Souza, Assistant General of Sisters of Saint Joseph of Taps. तिचे खातीर तशेंच श्रेया मेनेजेस 25th बर्थडे ताच्या तेसवां खातीर आमी मागता आसतना काजाराची एनिवर्सरी 30th वेडिंग एनिवर्सरी चार्ल्स आनी क्लेरा तशेंच जल्मा दिवस आनी 2 तेसवां बर्थडे आयान रोड्रिगस बर्थडे ऑलविन सल्डाना बिकनकटे तांकां जल्मा दिवसाचे काजाराच्या एनिवर्सरी आमी शुभाशय पळयता देवाची विस्नार आशिर्वाद मागता प्रत्येक तेसवां खातीर अर्घां दिवंक आमकां विचारला आल्फ्रेड डिसोजा आनी कुटुंब बॉम्बे डॉमिनिक डिसोजा दुबय फॉर ऑल फेवर्स रिसीव्ड रिशल एनवी डिसोजा बरें काम मेळिल्ल्या खातीर सविता डायस सर आशिर्वादां खातीर देवाक अर्घां दितात तशेंच जूड डिसोजा खोळालगिरी तांचे सुवे आमकां मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक आमी अर्घां दिवया प्रत्येक तेसवां बऱ्या भलायके खातीर वॅरन रुहन डिमेलो अबुधाबी ग्लोरिया फर्नांडीस हाँगकाँग फॉर ऑल स्टुडंट्स दवेची एग्जामा खातीर रिशल क्रास्ता जॉन प्रवीण आनी जेनिफर मार्टीस प्रत्येक तेसांव मँगलोर जेडन पिरेरा टू आन्सर एग्जाम्स वेल Dominic D'Souza, Dubai, for all students appearing for exam, the Saints Joylik, Barisairik, आणि त्याच्या मुखल्या जिविता खातीर प्रत्येक तेसांव
Joel D'Souza for successful surgery and recovery. Delvin Dice tachi board exam ankatir pratik darami makta. Mac Noel D'Souza for his medical checkup for all the reports. Baptist D'Souza Nikutam Buntwal pratik tesa. Oswald Pereira tacha puta katir bareng kam takamlong ani tacha mukla fudara katir. Maxona Nazareth Anisha Nazareth tacha pratik internship katir ami makta. Chakuchana Nikutam Barabalai ke katir tashen seva chamisnar ashirwadan katir. D'Souza kutam passport renewal आणि visa application katir. Aje समय आमची त्या समासुम्या कमी भेटवून देऊया. तसेच मी प्रत्येक तरान देवादीन जलन स्वामी उडास करता. For all souls in purgatory, Silvia Costani, Kuwait, Emmanuel Fernandez, Salgaon, Saligaon, Goa, तसेच Claudi, Hariher, Luis Crastani, Rachel Crasta, Permanur, Roy De Silva, Kulshikar, Philomena Fernandez, birth, remembrance, Maria, teacher Juliana Fernandez, teacher Tessie Rodriguez, Eva Miranda, Robert Fernandez, Vincent Ani Carmen D'Souza, Marcelani Carmen Alva, Father Dennis Pereira Mumbai, Dolly D'Souza, Anitashens, Alice D'Souza, Kulur, Francis Corda, Philip Fernandez, Kutman Salilari Sandangati, Savita Dias, Father Juliana, Tashens Romeo Pinto and Chatmagati, Tashens Mark Pinto, Mira Road. At the sound way, Amchita Sound Beton, Smith Best Sound, Yagadia Mizun Gimia. गीत नंबर ये 9 ये 9 ये तो सुम्या मंदिरान गावनो भिंगीता अर्गां देवुन तुका आमी हसिता ये तो सुम्या मंदिरान गावनो भिंगीता अर्गां देवुन तुका आमी हसिता तू आमचो आदर सर्वांचो तुजे लागीं येता तू आमचो आसरो तू आमचो भुजवार काडू दावडावचो विघ्ना आनवारांनी आमकां सांबाळचो बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन आमी ह्या वेदी भोंवती एकठांय जाल्या देवाक अर्गां दिवंक ताची स्तुती करूंक आनी ताचें आराधन करूंक. मागीर आमी ह्या मिसाच्या वेळार मिसांत देव आमकां समेस्तांक ह्या ताच्या चडवणेच्या योजनांत भागीदार जावंक आमकां कृपा दिवची म्हणून ह्या मिसाच्या वेळार आमी मागया. थोडो वेळ आमी मौन रवया, आमची पथकां आमी उडास करया आनी देवाचें बोगसाणें मागया. सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वोदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता.
मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवंतान सांकुवार मरयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. चोर पुजोदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पथकां बोगसून सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट Krista kakutka Krista kakutka Somia kakutka Somia kakutka. प्रार्थुया. बापा तुजेर आसा सगळो आमचो विश्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपांत आमकां बाळटून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलयता सस्नाच्या सस्ना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेवलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें की कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ल्या स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सोरपान म्हाका फसयली आनी हांवें तें केलें. तोवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हळें, तुवें अशें केलें देखून सर जानवरां आनी मनजाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. तुज्या पोटाचेर तूं सरतलोय आनी सगळ्या तुज्या जिवितांत धूळ तूं खातलोय. तुज्या आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो आनी तिची संतत तुजे मस्तक चेंचतेली आनी तूं तिचे कोटेक कोस मारतलोय. स्त्रियेक ताणें म्हळें, तुज्या गर्भेसपणाचे कश्ट हांव वाडयतलो. दुखीन तूं भुरग्यांक प्रसूत जातली. पूण तुज्या दादल्याक तूं अत्रेकतली आनी तो तुजेर अधिकार चलयतलो. दादल्याक ताणें म्हळें, तुज्या स्त्रियेचें उतर आयकून हांवें आडवरलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें. देखून तुका लागून भुंयचेर शिराप पडूं. सगळ्या तुज्या जिवितांत कश्टा वावटीन भुंय वचून तुजें पोट तूं भरतलोय. ती भुंय तुका कांटे कुंटे उत्पन्न करतली आनी शेतांतलीं झाडां तूं खातलोय. धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तूं पाटी वसासर कपालार घाम वारोवन तुजें पोट भरतलोय. वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय. मनशान आपल्या बायलेक येव म्हूण नांव दिलें, कित्याक जियेतेल्या सर्वांची ती मूळ आवय. सर्वेस्परा देवान मनशाक आनी ताच्या बायलेक सामड्याची मुस्तायकी करून नेसयली. उपरांत सर्वेस्परा देवान म्हळें, आपले मनीस आतां बरें वायट समजून आमचे सारको जाला. जिविताच्या रुखाच्या फळाकी तो हात घालीत
आनी तें खावन ससनाक जियेत तशें घडूंक नजो देखून सर्वेस्परा देवान ताका एदेनाच्या बागेंतलो भायर घालो आनी जे धरणीचो ताका रसलो तीच धर्ण वसोंक ताका धाडलो मनशाक असो देवान भायर घालो आनी जिविताच्या रुखाशी कोणेय वसनाशें एदेनाच्या बागाच्या उदेंतेक केरोबिमाक आनी सर कुशीनी गुंतात आसली जळत्या उज्याची तालवार दवरली. देवाचे उतार्ये. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आसरो. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आसरो. पर्वत दोंगर अस्तित्वांत येवच्या आदीं पृथ्वी आनी तांतले देश तुवें रचच्या आदीं ससनातावन ससनाक पर्यंत तुमचो देव. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आसरो. मनशानो पाटी वसा अशें परमाण दिवन मनशांक तुवें परत्यान मातयेक पाटी व्हरताय. 1000 वर्सां तुज्या दृश्टेन येवन गेल्ल्या कालच्या दिसा वा रातीच्या एका फारा सारकी. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आसरो. तूं मनशाक उदकाच्या लोटा परी वण व्हरताय ताची जिणी एक सोपान कशी. सकाळींच्या आदेशाक जीव जातेल्या तणा परी दीस उदेताना ते जीव जावन फुलता दीस बुडताना ते बावून सुकता. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आसरो. आमचे दीस मोठवे म्हणून आमकां विसरूंक दिनाका तेदो आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाई. सर्वेस्परा बदल तुजे मोहन केदोळ पर्यंत रागार रावताय तुज्या साकरांची तुका बिरमो दिसूं. श्लोक. सर्वेस्परा संततेच्या संततेक तुमचो आसरो. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. उंड्या वरवीं मात मनीस जियेना बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा वरवीं तो जियेता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी आनी एक संदर्भार वरी एक लोकाजमो एकठांय जालो आनी तांकां खावंक कांय ना जालें. तेन्ना आपल्या शिसांक सत्तेन आपोवन जेजून तांचे लागीं म्हळें, ह्या लोकाची म्हाका सुरसुरे भोगतात. फाटल्या 3 दिसां सावन म्हजे सांगता तीं रावल्यांत आनी खावंक जेवंक तांचे लागीं कांयच ना. आनी आतां हांव तांकां उपाशी घरा धाडीन जाल्यार वेताना वाटेर तीं थंग जातीत. तांचे मदलीं थोडीं पयसतावन आयल्यात. ताका शिसांनी जाप दिली, हांगा हे एकसुरे सुवातेर तांकां उंड्या आनी ददोशी करूंक कोणाक साध्य जायत? तुमचे लागीं कितले उंडे आसात? विचारी जेजू. 7 म्हणून तांणी जाप दिली. तितल्यार लोकांक धरणीर बसोंक ताणें फरमायलें. उपरांत ते 7 उंडे घेवन ताणें अर्गां दिवन मोडले आनी तांकां वांटूंक आपल्या शिसा लागीं दिले. शिसांनी ते लोकांक वांटले. थोड्यो ल्हान मासल्योय तांचे लागीं आसुल्ल्यो. तांचेर ताणें आशिर्वाद घाल्या उपरांत त्योय लोकांक वाडोवंक सांगलें. तीं सगळीं जेवलीं आनी ददोशी जालीं. खावन उरिल्ले कुडके आरावन काडटना 7 धालीं भरलीं. जेवल्लो लोक सोडून 4000 जायत. उपरांत तांकां ताणें घरा धाडलीं
आणि तो आपल्या शिष्या संगता मुछवार सोडून धल्मनुथा गावाक पैन धरण गेलो. देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, म्हाका लोकाची बिरमोत दिसता. ही जावन आसाच उतरां आयच्या वांजेलांत आमी आयकली, जेजून सांगली. मोगाच्यानो, अरण्यांत परण्या पुस्तकांत आमी वाचता, अरण्यांत इस्रायल लोक बुकेन आसल्या वेळार ते मोइजे विरोध उपराटले. मोइजेक तांणी गाळी दिल्यो, तुवें कित्याक आमकां इजिप्ता सावन हांगा हाडलां गी म्हणून. मोइजे धांवलो आनी देवा लागीं ताणें मागलें आनी देवान मुळबात हावन मन्ना म्हणलें खाण त्या लोकांक खावंक दिलें. ते मन्ना खावन लोकांची भूक देवान थांबयली. तेंच खाण मन्ना आनी अजापांचे उंडे हर एक दीस आमकां ह्या एकोरिस्तांत सेवंक मेळटात. जेजून सांगलां, हांवूच जावन आसा तो सर्गींचो उंडो. जो कोण म्हाका खाता तो सशनाक जियेतलो म्हणून. जे कितें आमी उदारपणान देवाक या दुसऱ्यांक दिता तशेंच आमी दुसऱ्या तावन आनी देवा तावन स्विकार करता. देव आमकां आमच्या उदारपणाक आशिर्वाद दिता. गीत नंबर C15 C15. या जाका सांगाता बोपून दिता तुका कानिकी आमची. स्वीकार करून बापा लाभय आमकां कृपा तेनी सर्गीची. ये बापा दयेन घे कानिक आमची. ये बापा दयेन घे कानिक आमची. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोरपोदेदार देवा बापा मानतात तसलें जाव म्हणून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या भाग सर्वेस्पोर म्हणून घे. मुगाळा बापा, आमच्या रसणारा हो उंडो आनी दाका सोरो बदलून जेजूचें मांस आनी रगत करूंक आमकां दी. हे परे आमचे असक्त कुडीच्या पोशणाक तुवें दिलां तें जेवण आमच्या आत्म्याकी ससनाच्या जिविताचें पोशण जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय बुबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदारा आनी सशनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बावर्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडता. थीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगती निरंतरे आमी तुजी स्तुती गायता.
पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करस तूं पवित्र तुमच्या सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून हे देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेत घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटोया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवितसो उंडो आनी सडवणीची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पिटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणींची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पसदळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सशनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सशनाच्या सशना. आमेन. आमच्या तरुणदाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. तुमी जेजू क्रिस्तांत येवन तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय
पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें आमचे धर्मचे म्हाका फावना तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. गीत नंबर T13 5 142 पेज नंबर 142. Tus muzoras tar somia, tus muzovada, tus muja काळजान सोम्या सदांच करबिडा. जिविता सोबुंडो तूं सर्गीत हांव देवलोलो. संसार सस्ती जीव दिवच्या बापान तो धाडलोलो. तुजे लागी येता तो केदी बुके सोना. तुका सद म्हणता तो केदी स्थाने सोना. रुदान करतात ती सुभागी तांकां बुजवण मेळटली. प्रमाणीकपणाक ताणेतात ती आनी बुकेतात ती सुभागी ती दोशी जातली. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत आनी एके खालसींत तुवें आमकां वांटो दिलाय. जेजू सवें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे चडवणे खातीर सफळ कर. होस्त जावं आमचो संतोश हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत नंबर E14. भावा बहिणी सांगाता अर्गां दिता. उपकार जेजू भावोडता. आयला आता म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. तूं म्हजें जिवीत तूं जिवनपण तुजे थंय सोम्या हांव संपून. तूं म्हजें सर्वोस तूं म्हजें सर कर म्हजें काळीज तुजें घर. भावा भयणी सांगाता अर्गां दिता. उपकार जेजू भावोडता. आयला आता म्हजे थंय हांव उल्हासता. वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव कुवार मोरी आशिर्वादी आमकां. बघेवन क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.